आज आमच्या फेब्रुवारीचे कॉन्फ्रादिया आणि ताच बरोबर आमचे कोलवा बीच बॉयज आम्ही सांगातान राहून आज कोलवा फ्री मेडिकल कॅम्प हे आम्ही ऑर्गनायज करता. हाचो भरपूर लोकांनी फायदो काडचो म्हूण आम्ही आस परगटायता. त्याच बरोबर आज म्हाका एकदम बरें दिसलें आमचे बीच बॉयज आमचे कोंकणा गांवा बरोबर येवन आपलें ब्लड डोनेशन दिवपाक तांणी एक आमकां आश्वासन दिलें आनी अशेंच समाजा पासत भावून आमचो सदांच तांचे बरोबर तेंको आसलो. हो कॅम्प जातलो आयतार दिसाक सकाळचे 9:30 ते दनपारांचे 1 तर हांव मागतां जोर एका कर्मकार भाव भयणांक लागी हाचो भरपूर फायदो घेवंक आनी हें कॅम्प जातलें दोळ्यांचें तशेंच डायबेटीक स्क्रिनींग तशेंच ब्लड डोनेशन आनीक आय कॅम्प तर दर आनीक डेंटल तर दर एकल्यांनी एक सगळ्यांनी येवन हे कॅम्पाचो फायदो घेता म्हणून आमी आस्ती बदलता. We the Kolwa Beach Boys along with the Confederate members are here to make a difference by bringing our super medical camp which will be held at Infant Jesus premises on Sunday at 18 December 2022 at 9:30 until 1 o'clock in the afternoon. We expect huge number of participation by our fellow brothers and sisters all of Kolwa, and if you all have any relatives, neighbors, you can also invite them. Everybody are welcome. Thank you. We are the world.